सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ अर्थ. महिमा तुका सुमिया. अशें लोकांच्या जम्या लागीं आनीकी तो उलोवन आसतना ताची आवय आनी ताचे भाव थंयसर येवन पावलीं आनी तांचे लागीं उलोवंक म्हूण भायर रावलीं. तो कोणें एकल्यान ताका वचोन सांगलें, आनी तुजी आवय आनी तुजो भाव भायर रावल्यांत, तांकां तुजे लागीं उलय जाय खंय. पूण जेजून आपणाक ही खबर दिल्ल्याक जाप दिवन म्हळें, म्हजी आवय कोण आनी म्हजो भाव कोण. आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन तो म्हणालो, हांगा आसत म्हजी आवय आनी म्हजी भाव. जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची कुशी करता, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दई मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, लग्न जावन 7 वर्सांनी आपणाची पोतीन देवान दिन जाल्ली. तो व्यक्ती दोगां दुवे सांगता आनी एका पुता सांगता थंयसर तो जियोवन आसलो. पूण ह्या व्यक्तीची विशेशता कितें गे म्हळ्यार, हर एक दीस सकाळीं कुटुंबाचें मागणें जावन थंयसर तो मिसाच्या बलिदानान तो वांटेले जातलो. मिसाच्या बलिदानान तो वांटेले जावन परत कुटुंबाक येवन ह्या ते कांय जाण भुरग्यांक इस्कलाक धाडन ताच्या कामाक तो बायसर वेतालो. हर एक दीस देव मागणे रजार कुटुंबान तो सुकयनातलो. आनी अशें कुटुंबा सांगता तो जियेवन आसतना एक दीस ताचे इश्ट, ह्या इश्टा मदलो एकलो येवन ताचे कडेन अशें म्हणालो, तुजी पोतीन देवा दिन जाल्या, आतां तूं खंडी जावन एक सोरो आसाय, त्या देखून तुका दुसऱ्या कोणाले लग्न जावचें बरें म्हूण आमकां भोगता. तो वो व्यक्ती ताच्या इश्टाक अशी जाप दिता, एक पटी देवान म्हाका दिल्लें, देवान वेलें, ताचें नांव सदैव जावं. पूण दुसऱ्या कोणार म्हाका लग्न नाका, कित्याक म्हजी जिणी हांवें म्हज्या कुटुंबा खातीर, तेका जाणां भुरग्यां खातीर हांवें संपूर्ण तरान समर्पण दिल्या. त्या देखून हांव तांचे खातीर हांव हर एक दीस हांव वावुरतां. म्हाकाच हांव विसरलां आनी म्हज्या कुटुंबा खातीर हांवें समर्पण दिलां. पलायना गांवांत एक राय थंयसर वस्ती करन जियोवन आसलो. लोकां मोगाळ सोमेस्तांच्या गरजांक तो पावतलो. कोणीय मनीस खंयच्योय गरजो वा खंयचेय समस्या घेवन ह्या रायासरशीण गेल्ल्या वेळार तांच्या समस्येक तो पर्याय दितालो आनी गरजेवंतांक तांच्या गरजांक थंयसर तो पावतालो. आनी अशें लोकां मोगाळ जाल्लो राय ह्या संवसाराचे पयन आखेर जावन येवचें ताका कळीत जालें. आनी अशें आसता देवान ताका जायतें धन दिर्वें आस्त बोदयेक दिल्लें, पूण एकलो सुपूत ताका थंयसर आसलो. आनी अशें हो राय एक दीस आपणा इतल्याक चिंता, देवान म्हाका जायतें दिलां, पूण म्हज्या पुताक हाची सगळ्याची गरज ना. त्या देखून जें कितें म्हज्या पुताक जाय तितलें हांव दवरन उरलें सगळें म्हज्या रावळेऱ्यांत आसल्या म्हज्या लोकां कडेन हांव वांटून घेतां. आनी अशें हो निर्धार घेता आनी अशें एक दीस थंयसर तो नेमी हारता. आनी अशें आपल्या रावळेऱ्यांत आसल्या सोमेस्तांक ही बरी खबर तो धाडून दिता. आनी अशें लोक त्या दिसाक त्या घडयेक आतुरायेन राखून आसलो. आनी अशें तो त्या घडयेक त्या दिसाच्या पयल्या दिसा हो राय थंयसर आसल्या सेवकांक आपयता आनी अशें म्हणटा, जें कितें म्हज्या पुताक जाय तें सगळें दवरन उरलें सगळें अन्न भायर आंगणांत दवरा. आनी अशें जें कितें रायान सांगलें सेवकांनी तशेंच केलें. त्या दिसा सेवकांनी थंयसर आसल्यो सगळ्यो वस्तू अन्न थंयसर भायर आंगणांत दवरल्यो. आनी दुसऱ्या दिसा लोक थंयसर आयलो आनी लोक थंयसर जमो जालो. आनी अशें ती घडी येता आसतना राय रावळेऱ्यांत भायर आयलो, थंयसर तो कादेलार बसलो. पूण रायान थंयसर एक शर्त घाल्लें, खंयचोय मनीस
खंयचीय वस्त आपडटा ती वस्तू ताची जावंक पावता. खंयच्याय मनशान एकच वस्तू आपड जाय. आनी अशें ती घडी येता आसतना लोक संकळीत धांवता आनी धांवता आसतना थोडे थंयसर पडटात, उठतात आनी वचून तांकां जाय जाल्ली वस्तू ते थंयसर आपडटात आनी ती वस्तू तांचीत जावंक पावता. आनी सक्कडी घुसपड गोंधळ राय पयसतावन पळोवनूच आसलो. आनी अशें आखरेक थंयसर एक चली, एक तरणाटी चली तिचे इतल्याक उबें रावून आसली. ती धांवोंक ना, खंयची वस्तू तिणें आपडोंक ना. हें सक्कडी जाल्ल्या उपरांत राई ताच्या सेवकाक सांगून धाडटा, वच आनी थंयसर उबें रावल्ल्या चलयेक हांगा येवंक सांग. चली सीदा राय असोशीन वेता आनी थंयसर पावल्या तक्षणा ह्या चलयेक राय अशें विचारता, हांगासर खंडी जावन तुवें पळयलें आनी हांवें पळयलें. जायते लोक धांवलो, धांवतना थोडी पडली आनी उठली आनी उठोन वचून तांकां जाय जाल्ल्यो वस्तू तांणी आपडल्यो आनी ती वस्तू तांचीच जावंक पावली. पूण तूं धांवोंक नाय, खंयचीय वस्तू तुवें आपडोंक नाय, हाका कारण कितें? तो बोळ ती चली रायाक अशी जाप दिता, राया म्हाका खंयच्याय वस्तूची गरज ना, हांव तुज्या पुताक रावळे रथावन भायर घेवंक राखोन आसा. जर हांव तुज्या पुताक आपडटां सर्वस्व म्हजें जावंक पावता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, दोन गणितां वर्तभरीत जावन आसात. ह्या दोन गणितां मुखांत आमच्या दिसपट्ट जिवितांत समर्पण म्हळ्यार कितें, ह्या समर्पणाचो अर्थ आमकां संपूर्ण तरान समजयतात. आधुनीक काळार आमी आसा, आधुनीक संवसारार आमी जियेत आसतना कितें मेळटा कितें मेळना म्हणून आमी नेना. असल्या एका संदीर्घ परिस्थितींत आमी जिवन आसता आसतना हाच्या देवाच्या मुतार आमकांच संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिवंक आमकां आपोवणें दिता. आमचें समर्पण जाय म्हज्या भावा हेरां खातीर, हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर, हेरांक उपकाराक पडचें तसलें समर्पण जाय. आज सगळी पवित्र सभा मुरयेक देवाक समर्पण दिल्लें फेस्त आचरण करता. चरित्रां सांगच्या प्रमाणे मुरयेच्या आवय बापायक म्हणजे जोकिमाक आनी आन्नाक उतार थंयसर भुरगीं नातुल्लीं, त्या देखून तांणी देवाक थंयसर एक आंगवण केल्ली आनी अशी तांच्या आंगवणीचो प्रतिफळ जावन देवान तांकां उतार प्रायर एक भुरगें फावो केलें आनी तेंच भुरगें जावंक पावलें मुरी. आनी अशें मुरयेक 3 वर्सां समता आसतना जोकीम आनी आन्ना मुरयेक घेवन नजरेत तावन 80 किलोमीटर पयस आशिल्ल्या जेरुसलेमाक थंयसर तिका व्हरतात आनी थंयसर तिका देवाक ती समर्पण दितात. आयचे फेस्त मुरयेच्या निष्कळंक गर्भे संभवच्या फेस्ता बरीच आनी त्याच प्रमाणे तिच्या जननाच्या फेस्ता बरी, तिचे पवित्रपण, तिचे जल्मतावन बाळपणतावन ताचे उपरांत तिणें देवाक केल्ल्या समर्पणाचो फळ जावन आसा. आंगेरीच्या एलिझाबेथीक मुरयेक दीस दिश्टीक पडून अशें म्हणटा, ल्हान चली जावन आसतनाच हांवें देवाक म्हजो बापाय म्हूण मानून घेतलें आनी देवाचीच खुशी करूंक हांवें म्हज्या जिणयेंत प्रयत्न केलें. आनी अशें कुरपेंत आनी शेगुणांत वाडसो जावन आसलो म्हजो एकच एक इरादो, कित्याक म्हजीच जिणी हांवें संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिल्ली. आनी अशें हाचे मुखांत्र सोम्याची साकर्ण जावन जायते तेंपांतावन राखून आशिल्ल्या सडुंदराची आवय जावच्याक संतोशान मुरी मुखार पळयतले. मुंदरसून आंगेरीच्या एलिझाबेथीक ती अशें म्हणटा, म्हजें प्रयत्न नासतना कुरपां आनी शेगूण लाभचें म्हणून तूं चिंतूंक पुरो. पूण हांव तुका सांगता, जायते प्रयत्न, निरंतर मागणे, उर्बेस्त अत्रेग, दुख आनी दंडवणी नासतना देव म्हाका हें कितेंच लाभयतो नासलो. सोम्याची चरण दसी जावन खालतेपणी, माया मोगाचे आनी विधेयपणाचे शेगुणान जियेल्ल्या वरवीं मनशाच्या हातांनी बांदयेत जाल्ल्या
देव मंदिरात वरते मोरी देवाची मंदिर जावंक पावली. वरत्या अजाप रितीन देव तिचे थंय वस्ती करतलो आनी सोडवणेच्या उपरांत तिचो पात्र केलोंक देवान मोरयेक आदार आनी कुरपा दिलो. सांगाताच तिचे हे कालतेपण आमचे थंय प्रतिफलीत जावन मोरयेची देख घेवन मोरये बरी आमी आमकांच देवाक समर्पण दिवन एक बरी क्रिस्ती बाबती जिणी आमी जियोंक प्रयत्न करूंक जाय. आमच्या दिसपट्टे जिवितांत मोरयेची देख घेवंक सरी संवसारी वस्तूतावन अलग जावन संवसारी वस्तूतावन पयस रावन आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवंक जाय. त्या देखून अल्फोन्स मारिया लिगरी मोरये विशांत अशें म्हणटा, मोरी सर्गीच्या थेंपलांत एका मनशा खातीर म्हजे खातीर आनी तुमचे खातीर थंयसर निरंतर प्रार्थना करनासा आनी अशें आमी एक दीस सोमेस्तांनी त्याच सर्गीच्या थेंपलाक पावचे खातीर मोरी म्हजे खातीर आनी तुमचे खातीर थंयसर विनंती करनंत आसा. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मोरी जावंक पावली म्हाका आनी तुमकां सोमेस्तांक एक निशाणी आनी अशें ह्या निशाणे मुखांतर आमी सर्गीच्या बापाच्या घरा थंयसर बसोंक मोरी आमकां आदार आनी कुरपा दिता. मुंदर सुनो अल्फोन्स मारिया लिगरी परत अशें म्हणटा, अंकारी मनीस ताच्याच पांयांत तो उबे रावता आनी अशें एक दीस खंडीत जावन तो पडटा. पूण जो कोण देवाक संपूर्ण तरान समर्पण दिता, देवाचो सांगात आपणायता, दिसपट्टे जिवितांत ताका कितलेय कसंकस आयल्यार तोच देव ताका राखता आनी सांबाळटा. आनी देवान मोरयेक तितलेंच केलें. मोरी दिसपट्टे जिवितांत संपूर्ण तरान तिने देवाक समर्पण दिलें, देवाचो सांगात तिने आपणायलो आनी अशें तिच्या जिवितांत कसंकस आयल्या वेळार तोच देव तिका राखता आनी सांबाळटा. जिवितांत असले सर कसंकस धैर्यान स्वीकार करूंक तिका आदार आनी कुरपा दिता. मोरयेक देवाक समर्पण दिल्लें फेस्त आज आमी आचरण करता आसतना अशें देवाचे उतार बोवर्त बरीत जावन आसा. आमच्या दिसपट्टे जिवितांत आमकां ताळ पडचें तसलें जावन आसा. हेचे देवाचे उतार आमी आयकले. थंयसर जेजू लोकां जोम्या लागीं उलयता आसतना जेजूची आवय आनी भाव आनी भयण थंयसर येवन जेजूक मेळोंक ताचे कडेन उलोवंक राखो नासले. आनी जोम्या मदलो एकलो उठून वचून जेजूक सांगता, तुजी आवय, तुजी भाव आनी तुजी भयण तुका मेळोवंक आयल्यान. तो म्हण जेजू ताका अशी जाप दिता, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण. जो कोण देवाची खुशी करूंक प्रयत्न करता तो तीच म्हजी आवय, तोच म्हजो भाव, तीच म्हजी भयण. तर मोरयेन दिसपट्टे जिवितांत देवाची खुशी करूंक तिने प्रयत्न केले. त्या देखून ती जेजूची आवय जावंक पावली आनी अशें देवाची आवय जावंक पावली. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमच्या दिसपट्टे जिवितांत आमी कशें देवाची खुशी करचे. पयल्या सुवातेर देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक प्रयत्न करचे. मोरयेक देवाक समर्पण दिल्लें फेस्त आमी आचरण करता आसतना मोरी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेली. आपले सोम्याची साखर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हण त्या उतरा प्रमाणे मोरयेन जियोंक प्रयत्न केलें. तर आमच्या दिसपट्टे जिवितांत मोरये बरी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक प्रयत्न करूंक जाय. दुसरें, कशें मोरयेन सर्वांचो मोग केलो गे त्याच प्रमाणे आमच्या दिसपट्टे जिवितांत आमी सर्वांचो मोग करूं. पयल्या सुवातेर कुटुंबांत आसल्या आमच्या भाव भयणीचो थंयसर मोग करूंक आनी अशें ताच्या मुखांतर आमकांच देवाक समर्पण दिवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. तिसरें, कुटुंबाच्या मागण्या मुखांतर देवाचो लागसल्यान संबंध दवरूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. मोरयेन मागण्या मुखांतर देवाचो लागसल्यान संबंध दवरलो. आधुनिक काळार संपर्क माध्यमान कुटुंबाच्या मागण्याचो वेळ सोरला. पूण आमी कुटुंबांत जियेत आसतना संपर्क माध्यमाक थंयसर वेळ दिनासतना म्हणजे संपर्क माध्यमाक मागण्याचो वेळ सोरूंक सोडनासतना बगर तो वेळ देवाक दिवन मागण्या मुखांतर देवा कडेन मोरये बरी लागसल्यान संबंध दवरूंक आमी प्रयत्न करी जाय.
सोवते पेल्याच्या गरजांक आमी पावो जाय कशें मुरी तिच्या दिसपट्ट जिवितांत पेल्यांच्या गरजांक पावली त्याच प्रमाणे आमच्या दिसपट्ट जिवितांत आमी पेल्यांच्या गरजांक हेरांच्या गरजांक पावोवंक आमी प्रयत्न करी जाय पांचवें हेरां विशयांत बरें चिंतूंक बरें उलोवंक आमी प्रयत्न करी जाय आनी अशें हेरां विशयांत बरें चिंतिल्ल्या वेळार हेरां विशयांत बरें उलयल्ल्या वेळार खंडी जावन मुरये बरी आमी एक बरी क्रिस्ती बावडटी जिणी जियेल्ल्या परी जाता आनी अशें ह्यो सगळी संगती आमच्या दिसपट्ट जिवितांत पाळन मुरये बरी आमकांच संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिवंक आमी प्रयत्न करी जाय तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एक दीस पाप साहेब जुवांव 23 थंयसर एका भिकाऱ्या कडेन उलोवन आसता आसतना वातिकन दफ्तरांत काम करचो एकलो मुखेली पाप साहेब जुवांव 23 अशें म्हणालो तूं कोणा कडेन उलयताय म्हूण तुका कळीत आसा गे तो एकलो भिकारी तो एकलो वाटसुरो त्या देखून तुवें ताचे कडेन उलोवचें तुज्या त्या कामाक तुज्या त्या उद्याक कळंकाचें जावन आसा तो व्हडलो पाप साहेब ह्या व्यक्तीक अशी जाप दिता तो एक भिकारी न्हय तो एक वाटसुरो न्हय बगार तो म्हजो भाव तर ही जाप पाप साहेब जुवांव 23 कित्याक दिली की म्हळ्यार हाचे देवाचे मुतार तो संपूर्ण जाण आसलो आनी हाचे देवाचे मुतार ताचे दिसपट्ट जिवितांत ताणें कार्यगत करूंक प्रयत्न केलें भावान आनी भयणीनो बाबाच्या वर्स आमी आसा हे वर्स बाबाच्या खातीर आमी समर्पण दिलां म्हजी माय जावन आसा म्हाका आनी तुमकां सोमेश सांग एक वर्त देख आनी मेल फांगत आमच्या दिसपट्ट जिवितांत बाबार्थांत आमी सेळेन आसतना बाबार्थांत वाडोवंक देवातय आमचो बाबार्थ सोडोवंक आमी प्रयत्न करया हर एक दीस आमच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळार आमी देवा कडेन मागया सोम्या चडय आमचो बाबार्थ देवा चडय आमचो बाबार्थ तर आमच्या दिसपट्ट जिवितांत संवसारी वस्तूचे गुलाम जायनासतना संवसारी वस्तू आमच्या दिसपट्ट जिविताचे केंद्र करून घेनासतना बगार आमची जिणीस संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिवन मुरये बरी एक बरी क्रिस्ती बाबाटी जिणी जिवंक हेरांक एक बरी देख दिवंक हेरांक देवाचीन हाडूंक आमी प्रयत्न करया आनी हाका जाय जाल करपा देवा कडची आमी मागून घेवया आमेन सर्गींच्या भोव दयाळा सर्गींच्या भोव दयाळ आनी मोगाळ बापा आज सगळी पवित्र सभा मुरयेक देवाक समर्पण दिल्लें फेस्त व्हडा दाबाजान आचरण करता मुरयेक सगळ्या मनशा कुळाक तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांतावन अर्घ दिता मुरये माये मुखांत्र ह्या संवसारार जायतें बरेंपण तूं करना जाय ह्या खातीर आमी तुका काळजांतावन अर्घ दिता मुरये माये मुखांत्री आमच्या दिसपट्ट जिवितांत आमचे थंय तुवें जायतें बरेंपण केलां ह्या खातीर आमी तुका काळजांतावन अर्घ दिता आमच्या दिसपट्ट जिवितांत कशें मुरयेन तुजी खुशी केली गे तिच्या जिवितांत तुजी खुशी करूंक तिणें प्रयत्न केलें गे त्याच प्रमाणे आमच्या दिसपट्ट जिवितांत तुजी खुशी करूंक तुज्या उतरा प्रमाणे चलोवंक तुवें आमकां आपोवण दिल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांतावन अर्घ दिता आसतना मुरये मायेची देख घेवन आमच्या दिसपट्ट जिवितांत आमकां दिल्ले मिसांव जारी करूंक प्रयत्न करता आसतना संपूर्ण तरान आमकांच तुका समर्पण दिवन मुरये बरी एक बरी क्रिस्ती बावडटी जिणी जिवंक जाय जाल करपा आमी सोमेश सांग तूं फावो कर हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.